सर एक मैसेज कि दिगंबर जॉइनिंग बीजेपी से दिगंबर जॉइन करपाचे काय नाही ना हे शेवटी डिसिजन जे असा हे हायकमांडाचे असा आणि हायकमांडचे जे निर्णय घेता तो निर्णय जे असा म्हाका दिसता लोकल लेवलाचेर जे असा तो निर्णय जे असा तो एक्सेप्ट करता आणि हो प्रोटोकॉल असा गोयांत दिगंबराची गरज ना हे सगळ्यांक खबर असा कित्याक गोयांत प्रमोद सावंत सरकाराक जे असा नंबर मेळ्ळे कडेन आणि कोणी समज वचून दिल्ली समज जॉईन जाता जालां कितें की म्हणल्यार दिगंबर कामताक आयज खंयच जे आसा काँग्रेसीनी जे आसा सगळीं देरां जे आसा दिगंबर कामताची बंद जाल्ली आसा ना तो आयज ओपोजिशन लिडर आसा ना तो आयज पार्टी प्रेजिडेंट आसा आनी जेन्ना तो पार्टी प्रेजिडेंट ना ओपोजिशन लिडर ना सो तो आपले तर्फेन जे आसा फुल्ल जे आसा ट्राय करता की कशे भाशेन जे आसा बॅकडोर एंट्री मारून जे आसा भारतीय जनता पार्टीन जे आसा सिनियर लिडरांक मेळून जे आसा प्रयत्न करून जे आसा बीजेपीन प्रवेश करपाचो प्रयत्न करतात आनी शेवटी डिसिजन जो आसा कोणाकूच घेवपाचो काय ना घेवपाचो पार्टी जी आसा हायकमांड जी आसा थरयता आनी तेजी आमी स्पश्ट जी आसा तूं वेलकम करतलो सी वेलकम करप पार्टी हायकमांड इज एवरीथींग जेन्ना पार्टी हायकमांड कसलोय निर्णय घेता कोणाक घेवपाचो कोणा न्हय ना घेवपाचो पार्टी हायकमांडाचो निर्णय फाल्यां पार्टीन घेतलो जाल्यार नॅचरल पार्टी जेन्ना कोणाक घेता तेन्ना नॅचरल तुका वेलकम करतले आमी इट इज नॉट लायक दॅट की पार्टी दिल्लीच्यान जेन्ना तूं कोणाक घेता पक्षान कोण जे आसा तेका जे आसा ना म्हणू शकता पूण लोकल लोकल लेवलाचेर जेन्ना आमचे कडेन आयज मेजॉरिटी आसा आयज आमचे कडेन मँडेट जेन्ना आसा म्हाका दिसता दिगंबर कामताची जे आसा गोंयान जे आसा आमची गरज ना कित्याक म्हणल्यार दिगंबर कामत हो जो आसा ज्युनियर जे आसा कार्यकर्ता जातलो आनी तेज्याकडे सिनियर जे आमचे कार्यकर्ता आसा हे जे आसा दिगंबर कामताच्या सिनियर कार्यकर्ता म्हणून जे आसा भारतीय जनता पार्टीन आसतले आनी तो एक ज्युनियर कार्यकर्ता म्हणून जे आसा भारतीय जनता पार्टी तो येवपाक सोदता रुमर जे आसा मिडियाचे तर्फेन जे आसा हे रुमर जे आसा आमी आयकल्या तुमकां आतां सांगला हांवें जेन्ना मनीस जो आसा स्क्रॅप जाता सो तो स्क्रॅप जावन जो आसा परतून जो आसा आपलें आसा रिसायकल करून जे आसा खंयच्या तेजो बॅकडोर एंट्री मारून जे आसा प्रयत्न करतलो आनी तेंच तुमकां सांगलां वयर समज जे सेंटरान जे आसा निर्णय समज घे त्या निर्णयाचेर म्हाका दिसता अशें लोकल बॉडी जी आसा डॅफिनेट पूण तूं आयज ताका स्क्रॅप म्हणटा बॅकडोरान म्हणटा फाल्यां समज तूं ताका घेतलो त्या स्क्रॅपा बरोबर तुका बसचो पडलो न्हू तें सांगलां तेन्ना तुमी रेडी आसा स्क्रॅपा बरोबर बसपाक कमांड जेन्ना डिसिजन घेता खंयची पक्षान तो निर्णय जे आसा सगळे कार्यकर्त्यांक जे आसा ते आसा मान्य करपाक पडटा पूण आयज तुमी फाटल्या दिसांनी इतलें उलयलां उरफान तें कितें उरलें मागीर अरे म्हाका सांग तो ओपोजिशन आसतना भरपूर उलयला ताका आतां लज दिसना येवपाक इट इज नॅचरल क्वायट नॅचरल की बाबा ज्या मनशाक जे आसा आयज खंयच तेजी कामां जायना तेजी आयज तेजी परिस्थिती गंभीर आसा सो तो कसो पासून सर्वायव जावंक सोदता आनी सर्वायव जावपाक लागून आयज जो आसा दिल्ली पर्यंत पावला म्हाका दिसता दिल्ली पर्यंत पावन जे आसा हे बॅकडोर एंट्री करपाक सोदता आनी पार्टी हायकमांडाक समज दिसता समज की ताका घेवपाचें जाल्यार पार्टी हायकमांड सो फायनली कितें जालें देखून जाल्यार इरफान आनी दिगंबर बोथ आर फ्रेंड्स हांवें सांगलें जेन्ना पक्ष जे आसा निर्णय घेतलो पक्षाचो जो निर्णय आसतलो तो सर्वश्रेश्ठ आसता आनी ताका जो आसा डेफिनेटली हांवें पार्टीचो कार्यकर्ता आनी पार्टीचो कार्यकर्ता म्हणून जे आसा ते हो निर्णयाक जे आसा सदांच वेलकम सो लोकांचे फुडें तुमी कितें उलयलें तें सगळें विसरलें मागीर लोकांक कितें सांगताले पळय तेजे वयर तेज्या वयर बाबा मागीर लोकांक ते समज दिगंबर कामताक जे अक्कल आसपाक जाय म्हाका तूं उलयला न्हू तूंच प्रेस कॉन्फरन्साक उलयला तेज्या वयर म्हाजे हांव कंटिन्यू तेंच सांगता तुमकां निर्णय अजून कांय जावं ना हे रुमर जे आसा ते रुमर्स आयज गोंयभर चल्ल्या आनी रुमर्साक जे आसा आमकांय अजून पक्षाक जे आसा अजून कोणाकूच कांय डिसिजन खबर ना आनी जेन्ना डिसिजन येतले तेन्ना ते आसा तेजे निर्णय घेतले ऑलरेडी हांवें वेलकम करूं एमजीपीन ऑलरेडी जे आसा आपले सपोर्ट जे आसा दिल्ली डेफिनेटली आमी तांकां वेलकम करतले जो मदीं आपलो सपोर्ट जे आसा आमच्या सरकाराक जे आसा तेणें दिला तो वेलकमूच करतले उरफान उरफान आनी मडगांव तुजे सोशल